लास्ट महिन्याच्या रिट्रीटाक हांवें ब्रदर विसरान सांगलेले म्हाका विजा लागला ना. हांव 1.5 वरां जालो म्हाका विजा लागत नासलेलो, पूण ब्रदरीन सांगले ह्या महिन्याच्या 17 तारखेक तुजो विजा लागतलो. आनी तशेंच जालें. देवाक आर्गां दिता 17 तारखेच्या 17 तारखेकूच म्हाका विजा येयलो. आनी म्हाजी दुसरी टेस्टमनी आसा. लास्ट टायम हांवें प्री मेडिकल केलेले आनी म्हाका प्री मेडिकलान चेस्टान प्रॉब्लेम आहा म्हणून सांगलेले, तूं भायर खंय वचोंक शकना नाय. पूण हांवें ब्रदरीक सांगलें, ब्रदर आसा तूं म्हाजें मेडिकल फेल जालें म्हणून. ब्रदरीन सांगलें हो म्हयनो मेडिकल करूं नाका, पुढच्या म्हयन्यात मेडिकल कर, तुझे मेडिकल हे जातले म्हणून. तशेंच जालें. पुढच्या म्हयन्यात मेडिकल केलें आनी म्हाज्या चेस्टान काहीच प्रॉब्लेम ना. बरे भाशेन म्हाजें मेडिकल फीट येयलें. हांव देवाक आर्गां दिता.